सगळ्यांक खबर आसा जी आयची शॉकिंग न्यूज असली सकाळी जे ल्हान 5.5 वर्साचे जे भुरगे खंय तरी ताका आयज ताचो मर्डर जाल्लो आणि त्या मर्डराच्या फाटले मेन कारण कितें आसा ते खंय तरी पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन चालू आशिल्ली आणि आतांचो जो करंट जो अपडेट आसा तो म्हणजे पोस्टमॉर्टमाच्या रिपोर्टांतल्यान कळून आयिल्लें आसा की त्या चलयेचो त्या धाकट्या भुरग्याचो पयलीं रेप जाल्लो आसा आणि ताच्या उपरांतच्यान ताचो मर्डर जाल्लो आसा। पुलीस आणि अजूनही जे एक्यूज आसा ते खंय तरी लापता आसा, अजूनही मेळिल्ले ना आणि पुलीस हाची चडान चड आपले जे तपास कार्य आसा ते करीत आसा। In continuation to my morning briefing to the media, the girl's dead body has been examined by the police surgeon. Postmortem has been conducted. Yes, postmortem has confirmed that the girl has been sexually assaulted and then she has been murdered by smothering. We have preserved the dead body. We have rounded up nearly around 15 to 20 laborers working there, and our investigations and interrogations are on. At the Vasco police station, Vasco police on behalf of state has registered an offence of sexual assault and murder under the sections of 376, section of 302 IPC, sections of POCSO Act and sections of Goa Children Act, and we have taken up the investigation very seriously. Madam, अजून किती कोण एक्यूज बी अशें कितें कळटा ते हेजे इंटरोगेशन चालू आसता? Our interrogations are on. All these workers who were at that particular night residing in the under construction site in the rooms. सध्या सुमार कितले वर्कर्स तुम्ही हाडून दवरले आसा? Around 20. Investigations are going on. Rape and murder is confirmed. Murder due to strangulation. Murder due to strangulation and suffocation. 5 वर्साचे एक चोडवाचो पळय एक वायट गोष्ट घडलेली आसा आणि ते कोण लेबर क्लास आणि ते चोडवाचो धाकटे मायनर हेजो जीव गेल्लो आसा। हेका कोण जबाबदार? आणि हे जे मायनर्स हे मायग्रंट्स जे हांगा कामाक येता आणि हांगा येवन असले अत्याचार करता, म्हाका दिसता आतां तकली चावली आहा। ते 5 वर्साचो जीव गेला पळय हे कोण ते केल्लेले पळय कल्पीट आहा न्हू, हेका शिक्षा कठोर मेळपाची आहा, नाल्यार आमचे कडेन तांकां म्हाका दिसता आमचे कडेन दिल्लेले बरें। हे आमचे मरे गांवांत हे कितें गोंयांत कितें सबंद इंडिया ह्युमन रायट्स ह्यो मरे ही जी संघटना ही हांकां सपोर्ट करता, असल्या कार्याक सपोर्ट करपाचो ना, हेका थंयच मोडून उडोवपाचो, आयुश्य हेचे काबार करपाचें, हेका स्वर्गांत जागो हेची दाखोवपाची गरज आहे। कोणी असले कृत्य केला पळय हेचेर एक्शन कडक जातलें हांव मागता। जे कोळवा एक जेलीन सुद्दां पडल्या न्हू ते लोकांक भितूरले मागता की हेका मोडून उडया म्हणून कोण तो आहा पळय हेका असले कृत्य केला पळय 5 वर्सां आयज तुमच्या भुरग्यांक फाल्यां म्हाज्या भुरग्यांक फाल्यां तेज्या भुरग्यांक सगळ्यांक भुरग्यांक हेचेर शिक्षा जावपाची गरज आहा।